गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळीं बरी आसतली म्हणून. तर आता वयता हांव कामाक, दारा कडेच उबें आहा आनी तुमकां गुड मॉर्निंग सांग हिंगा रावला. ओके, तर आता कामाक वयता आनी कामाक वयता जाल्यार तुमचे कडेन खबरो मारतले, ना जाल्यार डायरेक्ट सायडीन मारतले. ओके, आनी आता म्हज्या भयणीचो न्ही फोन येतालो आनी उखलूंक ना. आता दार बिणी बंद कोत्ताले म्हटलें कारान बसूनच न्ही उलयता म्हूण तेजे कडेन. म्हाजी ती इंडियन आहा न्ही कझीन, तेजो फोन येतालो. अशें तूं केन्ना कोन्ना अशें ह्या टायमार ते खबर ना कितें केला तो. चयता पात्रांव रावंक लागला गाडयेन. पात्रांव से हॅलो, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आता वयता मोनिका सोडून आनी वेदरच बरो आहा आनी विकेंड. होय विकेंड तर कोरिया म्हणटा बरें विकेंड बरोबर. वेदर बरो जावंक लागला परतून आता. होय आनी हीट वेव येवपाची आहा आनी आमची हॉलिडे येवपाची आहा. होय आनी आज न्ही आता उठून आयन तुमकां न्ही म्हाका दाखोवंक मेळूंक ना म्हणल्यार चड लेट जालें. कट टू कट एकदम जाणा म्हाका रेडी जावंक चड टायम मेळूंक ना न्ही रे. होय तो उठून काल हांवें कांय रांदूंक नासलेलें न्ही, तुमकां सांगला हांवें गेले व्हिडिओन. तर आता उठून न्ही हांवें कितें केलें जाणा, सोराक केले, मागीर दुदी आसलेली फ्रिजीन तेजी भाजी केली बरी दाळ घालून, मसूर दाळ घालून. आनी मागीर हे सिबास भाजले, मागीर रायस केले. म्हणल्यार पात्रांवूय म्हाका हेल्प केले, पूण हे 4 वस्तू केली फटाफट. ओके, तर आनी ते गरम न्ही आनी देखून फेसूय ऑयली अशी लागूंक लागला, म्हणल्यार घाम सुटूंक लागला जाणा. होय एसी लाय रे पात्रांव. आम्ही दोघांय कांतार म्हणया. होय होय म्हणया. होय कॉम्पिटिशन करूया तुझ्या आणि माझ्या. होय कांतारांचे अंताक्षरी खेळया. चल होय ते न्ही लोकांक न्ही हिंगाचे गाईज आता राऊंड अबाउटात न्ही आमी येता आली आनी सामका संजप कोण ते गेले, तेका थिंगा रावंक जाय आसलेले तरी पासून ते गेले. ते अशेंच कोण मागीर एक्सिडेंट जाताय न्ही चड कोण राऊंड अबाउटाचेर. अशें मातशें पेशन्स आसूंक जाय ड्रायव्हिंग केल्यार. कोणाक पेशन्सूच आसना आनी मागीर दुसऱ्यांकूय त्रासान घालताय तेमी पडटायच त्रासान आनी पूण दुसऱ्यांकूय घेवन वयताय अशें आतां रे. हय कोण सारकें ड्रायव्हिंग कोत्ताच तेमी त्रासान पडटाय तेमचे लागून अशें. आज फ्रायडे न्ही, आज सुसेगात हे खबरो मारया म्हणटा सांजेर. चया कितें करूंक जाय सांजचे प्लॅनिंग न्ही. आतां हांवें कांय करूंक ना. चयता येवन रांदप बिंदप तर सगळें हा, रांदपाचें टेन्शन ना आज. चयता चले बाय बाय. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. आता जाली इवनिंग. ओके, आनी आतांच हांव कामां न्ही घरा कडेन वयता. पात्रांव न्ही आज म्हाका मातशें फुडें सोडला आनी गेला. तर आतां चलून वयता घरा कडेन. ओके, आनी आज फ्रायडे, आज सुसेगाद करपाचें सगळें आनी वेदर बरो आहा जाणा. तर हांव चिंतालें न्ही पलाक घेवन मातशें भायर निकोडटा म्हणून. चयता ते येता जाल्यार, ते येयल्यार तेन्नाची खबर ती. ते येता जाल्यार न्ही मातशें भायर निकोडटाय आमी. आनी फ्रायडे आहा आज आनी वेदरूय बरो आहा, तर वाय नॉट म्हणटा. आतां पावतले घरा आनी 1-2 मिनटाची वाट उरला. ओके, मौसम लवली मौसम चलो खो जाए मौसम में. हांव आनी फुडें वयतालें कांतारा म्हणीत न्ही म्हाजी गेट येयली तरी पासून हांव फुडें वयतालें गाईज. ते मोनिका न्ही खरेंच आवट ऑफ द मायंड जाला. ओके गाईज, फायनली आमी न्ही निकोडली हांव आनी पल. हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही चयता म्हणून पल येयल्यार निकोडया म्हणून, ना जाल्यार ना. हॅलो, हिंगाचे फ्लावर्स कितले बरे आहाय न्ही हेंचे. आनी आमचे न्ही ते झाड कोण जाणा कितें जाला सुकलाय गाईज सगळे फ्लावर्स. हिंगा हांवें बसलेली ते बसपाचो जागो आसा म्हाजेर आनी पिजन्स बीन आसता हिंगा जाय ते सगळे न्ही पिजन्स आसताय. तर हिंगा बसून न्ही लोक तेमकां फीड करीत रावताय, बरें लागता जाणा ते. तर हांव आनी पल न्ही हिंगा मातशें बसलेली आनी आतां म्हाज्या फ्रेंडाक फोन केला हांवें. ते सांगूंक लागले यो म्हणून. तेजे ते किचन गार्डन आहाचे ते मातशें चेय म्हणून येवन आनी तुमकांय दाखोय खंय सांगूंक लागला. तर हांवें चिंतलें चल आतां निकोडलास न्ही अशें म्हणलें पलाकूय. सांगलें अशें म्हणून चोवन या आनी ताका सांगलां हांवें बरी कॉफी ऑर टी कोन्न दवर. कित्याक जाणा हांव कांय पिवंक ना गायज. येयलें आनी न्हावलें
कामासानी ओन्नी न्हावन बीन पलाक घेवन निकोळ्ळे अशेंच. तर आतां तान लागला म्हाका चायेची म्हणल्यार कॉफीची. सांजची कॉफी पिता न्ही हांव. तर ताका सांगला मातशी कॉफी कोण दवरगो म्हणून बरी कडक. तर कोत्ता हांवें. सो लेट्स गो नाव. तर अशें गायज ओके. तर आतां वसूंक लागलाय थिंगा तेजे स्ट्रिटार चोडलाय. पयलीं न्ही आमी दोगांय सेम स्ट्रिटार रावतालीं. म्हणल्यार जेन्ना हांव हिंगा न्यू येयलेलें ते म्हणल्यार आमचे 1 विकाचे पयलीं ते युकेन येयलेले म्हणल्यार इटलीसान. आनी आमी हिंगा बॉम्बेसान हिंगा येयली 1 विकाचे उपरांत. आनी आमी न्ही आशी कुशीकूच येयलेली. सो तशी आमची फ्रेंडशीप जाली. आनी बरें तें म्हणल्यार हें हा पंजाबी हा आनी बरें हा जाणा. म्हणल्यार चड अशें हेल्पफूल आनी बरें. तर मातशें न्ही तेजे वयर हा तो वयर चडूंक पडटा. मातशें हें जाता ब्रेथलेसनस जाता जाणा वयर चडटा आसतना. हां कितें जालें? अजवायन कोण कितें करूंक लागलें आसतलें अजवायन घेवन. तर आतां पावली गायज तेजे घरा. बेल मारता. तर आमी न्ही हिंगा येवन बसले म्हज्या फ्रेंडा कडेन. आनी ते सांगताले न्ही ताका कितें दिसलें जाणा आमी कारान येयले म्हणल्यार पात्रांव येयला आमचे बराबर म्हणून. तर देखून ते सांगताले अशें म्हणून थिंगा किचन गार्डन सून तेजें. तर आतां ताका कळ्ळें न्ही आमी चलून येयले म्हणून. तर सांगताले ते आतां न्ही ते मदली गेट बंद जालो हांवें शॉर्टकट वयपाचो रस्तो आहा थिंगा. तर आतां आमकां घुवन वचूंक पडटलें. आनी ऑलरेडी आतां न्ही कितलें जालें जाणा 7:30 जालें. तर ते चिंता ते सांगताले अशें कितें हांवें सांगलें आसूं न्ही म्हणून नेक्स्ट टायम. कित्याक आतां हे लॉंग कट वचूंक पडटलें आनी मागीर वयतली केन्ना आनी येतली केन्ना न्ही. आतां नेक्स्ट टायम केन्ना तुमकां दाखयतलें तेजें गार्डन ओके. बरें थिंगा केलां खंय तेणी जायते अशें ग्रो केलां. ते सांगताले घेवन यो म्हणून आनी वेजिटेबल्स बीन. नो दे हॅव टेकन प्लेस समवेअर एल्स ऑन रेंट. एंड दे ग्रोईंग देर. दॅट्स वॉट आय वॉन्टेड टू गो देर टू सी. नेक्स्ट टायम चया म्हणटा ओके. आनी तेनी कॅमेरान मातशें येवंक शाय आहा पूण नेक्स्ट टायम ताका हांव डेफिनेटली घेतलें. ह्या टायम मातशें शाय जावंक लागला ते घेवंक सोदतालें हांव पूण न्ही ते शाय जावंक लागला. तो नेक्स्ट टायम घेया ओके. ताका तुमकां मेळयतलें हांव म्हाज्या फ्रेंडासान. प्लीज डोंट बाईट नेल्स. थैंक यू. स्ट्रॉन्ग पिती मैं स्ट्रॉन्ग. थैंक यू. तो चलो ऐसे हेलो बोल दो. हॅलो. ते कांयच हॅलो सांगलें तोंड दाखयना आसतना. गायस पिता हांव आमची कॉफी. चेया कशी केला तेणें ना ताका सांगता कडक करूंक ना जाल्यार. अच्छी है. अच्छी नहीं अच्छी अच्छी. मुझे पता है इतनी स्ट्रॉन्ग मैं थोड़ी डालती हूँ. नहीं ठीक है. हिंगांनी गार्डना कडेन येयलेलें हांव म्हज्या फ्रेंडाचे. आनी तेमचें गार्डन न्ही चड लांब आहा. खंयी नुसर आहा ते चड लांब आहा तेमचें गार्डन. बरें आहा. पल न्ही पयलीं ल्हान आसतना हिंगा येताले. आनी हिंगा न्ही तेजी भुरगीं 2 चेडे आहाय न्ही तेजे तेमी आनी पल आमचे हिंगा फुटबॉल खेळटालीं. कित्याक जायते लांब आहा न्ही तेमचें गार्डन म्हणून बरें आहा ते. आतां जायते वगत न्ही आमी बसलीं म्हाज्या फ्रेंडा कडेन. आनी जायती खबरो मारली कित्याक न्ही जायते दिसाचे उपरांत मेळ्ळें हांव तेजे बरा. आनी इतल्या दिसान कितें खबरो आसली ते सगळी केली. आनी पल आमची खबरो एन्जॉय करताले न्ही गो पल. आमची हिंगा आसली थिंगा आसली खबरो आसताय न्ही मागीर पल उगी आयकता आनी कितें करतलें ते. हय. आनी हे तुमकां दाखयतच कितें दिलां तेणें. येस ये सगली भाजी मार्केट उखलून दिला तेणें म्हाका जाणा. किचन गार्डन आहा न्ही थिंगा तेमी कातून हाडला खंय जाय ती वस्तू म्हणल्यार हे स्पिनाच पालक आनी कोरिएंडर लिव्स आनी ते अशें रावंड अशें कितें येताय न्ही हेजे भाशेन पंपकिनाचे भाशेन. म्हाका खबर ना कितें म्हणटाय म्हणल्यार तेमी चड खाताय ते. तर तेणें दिला ट्राय करूं कोरया म्हणटा. ते दुदीचे भाशेनूच आसता न्ही. तर आज हांवें दुदी केलेली तशेंच कोत्तलें 2-3 दिसाचे उपरांत परतून तेजेय ओके. आनी 3-4 भाजयो दिल्याय तेणें. तर तशें आतां चलून वयपाचें आमकां उखलून ते. आनी पयलाक सांगलां हांव धोत्ता गो म्हणल्यार दिना काय ना. तर चलाय गायज आमच्या घरा अशें म्हणलें पयलीं तुका कितें जाय समोसा बिमोसा ना घेवन वचूंक जाता हिंगासल्यान.
ओके फास्ट फूड कॉर्नर हा सांगले थिंगा पलीक सांगले खाया म्हणले नाका तेका होम फूड बरं लागता पाहिले बरं लागणार बरे चेडू आमचे पल न्ही गो आमचे पैसे वांचे जाणा इतले बरे चेडू खंय मेळटले तुमकां No, like that if I want it, I would ask. तेच न्ही Sometimes I feel, sometimes that day I ask me, can I have McDonald's? Yeah, right. But most time, outside, like, आज वेदर बरो आहा न्ही ते लोक सगळीं भायर भोंवंक लागले आता 8:30 जावंक गेली गाईस पयलीं आमची बॅग घेवन चलता आनी म्हाका दी म्हणलें दिना ते चेडू स्टबन न्ही गो वय पयलीं लेट मी कॅरी बेटा थोडेशे हां no, बरेंच ना जाणा ते तेन्ना सावन घेवन हा म्हाका दिना काय ना ताका खबर आनी म्हज्या हातीचे प्रॉब्लेम आहा म्हणून कोणाक सांगू It's wearing the same dress that you have. Which one? The dot Wait, one. like- You just wear it today. म्हाका पयलीं दाखयताले आज हांवें कामाक घायलेलो न्ही तो सेम ड्रेस घालून न्ही एक चेडू वयताले ते दाखयताले म्हाका आनी हांवें चिंतूनच दिवंक ना Same, even the sleeves also. या तेणें थिंगा प्रायमाकासान हाडलो आसतलो गो आतां बॉन बीन येवन हांवें कितें केलें जाणा थोडोसो म्हाजो व्हिडियो एडिट करून काडलो आनी पयल आतां सकयल गेला तर पयलाक सांगलें पयल म्हाका मातशें न्ही जेवण घालून दी गो केन्ना केन्ना न्ही अशें कोण घालून दिलें बरें लागता सदां हांवूच वाडटा आनी हांवूच जेयता न्ही बरें लागना म्हाका अशें लागता केन्ना केन्ना कोणें म्हाकाय वाडून दिवंक जाय न्ही तशें तर पयल आतां सकयल गेला म्हाका घालूंक आनी तें न्ही बरें सर्व कोत्ता सर्विंगान तें बरें आहा आमचे चेडू बरे भशेन सगळें सारकें घालतले आनी मागीर बरें हॉट कोत्तले आनी दितले तेजें न्ही म्हाका बरें लागता सर्विंगान तें एक्सपर्ट आहा पली तर ताका सांगलां हांवें मातशें घालून दी हांव येता म्हूण सकयल तर गेला तें तर आतां वयता आनी जेयता पयलां न्ही म्हाका सर्व केला आनी भाजी न्ही हांवें आज केलेली सकाळीं दुदीची भाजी तुमकां हांवें सांगलेली न्ही ती भाजी ती आनी आमचे सी बाज फ्राय आनी सोराक आनी रायस ओके आनी ते हिंगा हांव घेता थोडेशें पिकल आमचे ऑल टायम फेवरेट लेमन पिकल ओके चला जेया म्हणटा आनी हें जेवंक आनी पयल न्ही पयलींच जेयला गायज तर आतां हांव जेयता आनी आजचो आमचो व्हिडिओ बरो लागला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कंटेंट घेवन टिल देन टेक केअर एंड बाय आतां वयता न्ही तुम जेवन बेगीन बेगीन ओके